मोगाच्यानो आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. काम नासतना बेकार आसपी एका तरणाट्यान मायक्रोसॉफ्ट कंपनीक एक अर्ज केली. ताका इंटरव्यूक आपयलो आनी इंटरव्यू घेवपी मुलाखत घेवपी मनशान ताची मुलाखत घेतली आनी मागीर ताका म्हणलें, तरणाट्या, तुका आमी वेंचून काडला. तुवें फुडल्या सातोळ्यांत कामाक जॉयन जावं येता. पण ताचे पयलीं आमचे थोडे फॉर्मेलिटीज करपाक जाय. तुजी ईमेल ID दी. तेन्ना तो तरणाटो म्हणटा, सर, म्हजे लागीं कंप्युटर ना आनी ईमेल ID ना. तेन्ना तो मुलाखत घेवपी मॅनेजर म्हणटा, कितें, तुजे कडेन कंप्युटर ना आनी ईमेल ID ना? तुज्या तसल्या मनशाचो आमचे कंपनीक कांयच उपयोग ना. चल, तुका आमी कामाक घेवचे ना. तरणाटो निराशी जालो, पूण आयलो. ताच्या बोल्सांत थोडे पयशे आसले. त्या पयशांनी ताणें बाजारांत वचून टमाटां घेतलीं आनी तीं व्हरून थोड्या अशें घरां वचून तो विकूंक लागलो. त्या दिसा ताणें दोडे दुडू जोडले. म्हणजे ताणें कितल्या मोलांक टमाटां घेतलीं ताचे पेक्षा ताका दोबरात पयशे मेळ्ळे. परत्यान ताणें दुसऱ्या दिसा टमाटां आनी हेर भाजी घेतली आनी तशेंच घरा वचून विकूंक लागलो आनी ताका बरोच फायदो जावंक लागलो. अशें करता करता कांय वर्सांनी तो अमेरिकेन एक फामाद भाजयेकार जालो खंय. आनी ताका आतां दिसलें, आतां हांवें थोडे इन्शुरन्स करूंक जाय, पयशे बरे इन्वेस्ट करूंक जाय. देखून तो एका ब्रोकरा कडेन गेलो. ब्रोकरान सगळें ताचे कडची म्हायती घेतली आनी म्हणलें, सर, तुमची म्हाका ईमेल ID दिया. तेन्ना हो म्हणटा, म्हजे कडेन ईमेल ID ना. ब्रोकर म्हणटा, कितें सांगता सर तुमी? येदो व्हडलो तुमी धंदेकार, धंदो चलयता आनी तुमचे कडेन ईमेल ID ना? तुमचे कडेन जर ईमेल ID आसली तुमी आनी कितें करूंक पावता आसले सर? तेन्ना हो मानेस्त म्हणटा, म्हजे लागीं ईमेल ID आसली तर हांव फकत मायक्रोसॉफ्ट कंपनींत एक कारकून, क्लार्क म्हूण काम करता आसलो. बरें जालें, म्हजे कडेन ईमेल ID नासली. देखून आज हांव ह्या पांवड्यार पावलां. आमकां दिसता ईमेल ID, ट्विटर, फेसबूक, वॉट्सॅप आनी हें सगळें कितें कितें जाय म्हूण. हय, तें बरें ना अशें ना. पूण तें आसल्यारूच हांव जिवितांत वयर सरतां अशें कितें आसा? ना. हांव तातूंच वेळ घालतां आनी जिवितांत कांयच करूंक पावना अशें जावं येता न्ही. म्हणजे ईमेल ID नासतना सुद्दां तुज्यान जिवितांत कितल्योश्योच गजाली मेळोवन घेवं येतात. तुवें जिवितांत वयर सरूं येता. जावं मागीर शिकपाच्या मळार म्हूण, खेळाच्या मळार म्हूण, नाजाल्यार हेर मळांनी तुज्यान वयर सरूंक जाताच. कित्याक ईमेल ID कितें आसूंकूच जाय अशें कितें ना. आसल्यार बरी. कित्याक कोणाक तुका कितें संदेश धाडूंक जाय, पत्रव्यवहार करूंक जाय, तांणी तुजे कडेन करूंक जाय, सोंपेपणी जाता, दुबावच ना. पूण ईमेल ID नासतना आनी कितल्योश्यो आतांच्यो आमी ह्यो सुविधा वापरता न्ही इंटरनेटाच्यो, त्यो सुद्दां नासतना मनशान जिवितांत वयर येवंक जाता हातूंत दुबावच ना. पूण एक एक फावटी आमी ह्या साधनाचे गुलाम जाता. आतां पळया, मोबायल घेया. मोबायल काय बरो न्ही, तातूंतल्यान कितले पळय फायदो आसा आमकां. पूण आतां अशें जालां,
दादले जावं स्त्रियो जावं भुरगीं जावं व्हडान जावं त्या मोबायलाचे इतले गुलाम जाल्ले आसतात. त्या मोबायला बगर तांचेर कांयच करूंक जायना. तांकां जेवण ना जाल्यारूय उपकारता, पिवंक कितें ना जाल्यारूय उपकारता. इश्ट जाय इश्टिणी जाय अशें कांय ना. दीसभर रातभर त्या मोबायलांतच. म्हणजे एक प्रकारचें तें व्यसन जाता, एक पाड संवय जाता. म्हणटच दर एक साधन आसा ताचो आमी बरो उपयोग करुया. आनी तें जर आमचे कडेन ना आमी कांय दुखी जावची गरज ना. ती साधनां नासतना सुद्दां जिवितांत आमी वयर सरूंक येता ही आमी उगडास दवरुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.